रणधुमाळी चालू आसा, बोळा चालू आसा आणि भितरसून आयज गोंयांत साऊथ गोवा आणि नॉर्थ गोवा जे गोंयांत जी घरां जी आसा लोकांनी बांदलेली आसा, थोड्यांची लिगल आसा, इलिगल आसा आणि भितरसून फर्स्ट आयज मोदी सरकाराची गॅरंटी जी म्हणटा आयज 80 कोटी लोकांक म्हणटा तो फ्री रेशन दितलो म्हणून. हांव म्हापशा शहरा बद्दल उलोवंक गेलोले. आयज म्हापशा शहरान जी घरां इलिगल बांदून दिलेली आसा तेतूनसून 80 कोटी लोक जे आसा न्हू, काही पर्सेंटेज आपलो येयलो भितरसून ते खोल्ले वाठारांत कुचेली, करसवाडा आणि इतर म्हापसा वाठारांत लोकांनी इलिगल घरां बांदलेली आसा. ती कशी कितें बांदली आणि ताका कोणाचो हात आसा? इतर स्थानीक पंच सरावंडींग एरियाचे शिवोली एरिया आणि आपल्या गोंयांत जे घरां जी आसा तेतून स्थानीक पंच आसता, कावन्सिलर आसता, तेच्या फाटल्यान तांकां सपोर्ट करणारे जो MLA आसता किंवा MLA आसतात, तेच्या बरोबर तेंच्या कडेन मिनिस्टर आसतात आणि तेजे वयर जे आसा चीफ मिनिस्टर. सो आयज म्हजो टॉपिक म्हणजे आयज खोल्ले वाठारांत, करसवाड्या वाठारांत आयज आमचे काँग्रेसचे मनीस भोंवत आसा आनी सांगीत आसा तुमी आमकां मतदान करा म्हणून. खंयची पार्टी करता? BJPचे मनीस वतात, तुमी आमकां मतदान करा म्हणून सांगतात. पूण आतां गेली कितकीच वर्सां जाली, प्रत्येक वर्सा बाब फ्रांसीस डिसोजा जेन्ना आसलो तेन्ना तो सांगतालो आमकां मत मार. जर इलेक्शनाच्या आदल्या दिसा तो कितें करता? जर मतां मारिना जाल्यार आपूण तुमची घरां, आपूण जर पडलो तुमची घरां मोडटलो म्हणून सांगता. ही परंपरा चालूच आसा. ही केन्ना तरी स्टॉप जातली म्हणून म्हाका अशें दिसता. गोंयचो सरकार जसो योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेशात जसो करता, लोकांच्या घरांचे बुलडोजर घालता, तसो कितें हांगा म्हापशा खोल्ले वाठारांत, करसवाडा, कुचेले वाठारांत तूं बुलडोजर चडयत लोकांक तूं धमकी अशी कशी दिता? ताका लागून हांव एक रिक्वेस्ट करून सांगता गोंयचे CMाक की फ्री रेशन जे दिता, फ्री रेशन जे रेशनाचो कोटा जर तुमी कोणाक दिवपाचो केलेलो आहा तर भितरले 80% लोक आमचे गोंयांतले भाव जे आसात, फॅमिली जे आसा, हे लिगली घरांत रावतात. बाकीचे लोक जे आसात रेशन जे कोटा जर जास्त जर घेता म्हणटात ते बारीक लोक जे आसा गोंयांत धंदो करपाक येयलेले आहात, तांकां घरां बांदपाक हे BJPचे सरकारान 10 वर्सां 2014 पासून तो सरकार गोंयांत आयज आसा आनी तेजे बाकी इंडियेंत आसा. तेंच्यांनी ताका आयज सपोर्ट केलेलो आसा आनी आदल्या दिसा तुमी ताका सांगतात काँग्रेसीक मतां मारीत जाल्यार आमी तुमची घरां मोडटली. कापासतात आसा म्हापशेच्या आमदाराक, जाल्यार तेणी सांगपाचें तुमची घरां आपूण मोडटा म्हणून. पयलीं तेणी सांगपाचें म्हापशेच्या आमदाराक की तेजे घर जे आसा, स्वताचे घर जे तेणी बांदला आनी स्वताचे घर जे रावतात तेजे कडेन तो डॉक्युमेंट कसो येयलो, ते घरांत कसो रावता, तो कमीताचो जागो आसलो काय स्वताचो एन्सिस्टर प्रॉपर्टी आसली, तेणी पयलीं सिद्ध करपाक जाय. आनी तुजे वोटर्स तुका कितकी वर्सां जाली तुज्या डॅडीक निवडून हाडटले आनी तुका निवडून हाडला, ताका तुमी तुज्या मनशां तर्फे सांगून धाडटा. एक म्हत्वाचो मुद्दो, जे डोंगराचेर तेजो कावन्सिलर जो रावता तेणी सोदून काडपाक, तेजे वाड्यांतले निवडून येयलेले कावन्सिलर आनी लोकांनी निवडून दिलेले कावन्सिलर तेंची घरां लिगली आसा जाल्यार तेणी तेजे घर पयलीं मोड तूं. तुका हांव आयज हेतून सांगता प्रेस माध्यमांतसून गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की तेजे कावन्सिलर इलिगल घरां बांदून डोंगराचेर रावतात आनी खंय रावतात. तेजी घरां पयलीं मोड. मागीर गरिबांच्या लोकांक एक तूं उदाहरण तुका दिता. खरो कापास जर आसा म्हापशेचो आमदार आनी गोंयचो CM, तेणी आयज म्हापशें बुलडोजर चोडून दाखोवपाचो. आज अमित शहाजी येवपाचो आसा. मुद्दम प्रेस एड्रेस म्हणून तुका हांव सांगता आयज कापासात आहा डोंगराचेर तूं बुलडोजर घाल आनी घरां मोडून दाखय. लोकांक भंय घालूं नाका रे. प्रत्येक वर्सा कितें जालां आमी तुजें आयकता म्हणून ना. आमी आयज जी इलिगल वोटिंग जे तुमी तांकां दिल्लेले आसा, कोणी दिले, कशें कितें दिले, जे इलिगल घरांत रावतात ताका तुमी इलिगल वोटिंग कार्ड दिलेले आसा आनी तांकां तुमी वोटिंग करपाक अधिकार दिता आनी त्या घराक जर वोटिंग करिना जाल्यार दुसऱ्या पक्षाक जर तुमी हे करता जाल्यार तुका चॅलेंज आसा, ओपनली चॅलेंज आसा त्या सरकाराक. हे सरकाराक ओपनली चॅलेंज आहा तुमी म्हणून दाखयात म्हणून. तुमचोच कावन्सिलर थंय रावता, तुमचेच कावन्सिलर निवडून ते लोक तुमकां दिता आनी तुज्या कडेन आहा आनी तांकां तुमी भंय घालता जाल्यार तांकां लिगली केन्ना तरी करपाक रावले तुमी. आनी तूं जाणटो काय सर, तुजो बाबा आसलो 20 वर्सां पयलीं गोंयांत आनी गोंयच्या सत्तेन आयज आसलो तो आनी MLA आसलो गोंयांत तो आनी MLA आसून मिनिस्टर जालो, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जालो. तेंच्या लोकांचे कानांत घातले म्हणून तुमी आज पासून लिगली करूंक ना मरे. मनोहर पर्रीकरान त्या लोकांक पयशे भरून घेतले लिगली करता. आज पासून तेणी करूंक ना. गोयचो चीफ मिनिस्टर बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर तेन्ना CM तेन्ना आसलो, तेणी 2014 सांगलेले
आम्ही तुमची घरा लिगलाइज करून दिता म्हणून आयज पासून आयज जालें आज प्रमोद सावंत येयल्लो फाटल्या दिसांनी सांगोडला फाटल्या दिसांनी लोकांची ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाक एक डिसिजन दिलें आनी ती घरा पडली तेन्ना हो आमचो गोंयचो सीएम सांगता आमी खंय तरी तुमकां एडजस्ट करून दिता खंय कोणाचो जागो आसा तुजी स्वताची प्रॉपर्टी आहा तुका अख्ख्या गोंयांत कोमिदाचो जो कायदो जो आसा न्हू हालींच तेंच्यांनी एमेंड करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा तेका हांव गोंयच्या सरकारा कडेन मागता आयज तूं डिक्लेअर कर आयज आज अमित शहाजी येवपाचो आसा तेका सांग की गोंयचे जसो म्हाका एक सांगा पळय गोंयच्या गव्हर्नमेंटाक विचारता हांव 370 धारा तुम्ही काश्मीराक तुम्ही कॅन्सल केली थंयसर कोणी वचून जागो घेवंक शकता आनी कोणी हे करूंक शकता आता कर्नाटकासून जे लोक महाराष्ट्रासून लोक येतात आणि इतर राज्यासून जे लोक येतात आणि घरा हांगा बांधतात त्यांना तुम्हीच बांधपाक दितात थंयसर 300 धारा तुम्ही खंयसर वचून ते काश्मीरी लोक म्हणटात तो थंयसर बांधून दिनासले आता थंय वचून आमी बांधतात बरोबर आसा न्हू आता अख्ख्या इंडियेंत प्रत्येक नागरिकाक प्रत्येक सिटीजनाक अधिकार आसा खंयसर वचून कोणी घरा बांदूंक शकता आणि तुम्हीच तांकां बांदपाक सांगता आनी तुम्हीच तांकां भंय घालता फाल्यां म्हणटा वोटिंग करिना जाल्यार ते तुजे बापायचो फाद आहा रे सरकार म्हणजे कोण सरकार म्हणजे तुम्ही न्हू सरकार म्हणजे जनता मग पळय हांव तुका सांगता मतदार हे राजा आसता मतदार हे खरोखरच राजा आसता तुमकां जर याद तुमी आयज म्हणून दाखयात खोल्ले चला पळोवया म्हणून हांव गोंयच्या जनतेक आनी गोंयच्या सरकारांतलो जो सरकार चलवणारो जो मनीस जो आसा न्ही तेका हांव सांगता असलो तुमी भंय घालूंक नाका भिवपाची गरज ना जर म्हणटा न्ही तूं तर तूं भंय कित्याक लावंक घालताय हो मोठो प्रश्न आसा तेणी हे प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक भिवपाची गरज जर ना म्हणटा गोंयचो सीएम तू तुझ्या एमएलए द्वारे आणि तुझ्या नगरसेवकाद्वारे म्हापशान जो आयज तू दिंगडन घालता अख्ख्या गोंयांत जो घालपाचो प्रयत्न करता न्हू तेतूंतसून तुका हांव पयलीं सांगता आयज तूं मरे बुलडोजर घालून घातलो अख्ख्या गोंयांत तुजे कडेन आयज मतदारसंघांतलो तुजे मिनिस्ट्री म्हणजे एक एमएलए आहा तेजे कडेन गोंयच्या सीएमा कडेन दिगंबर कामत देवा कडेन उलयता तो तेज्या मदली डोंगराचेर कितकी इल्लीगल घरां आसा तुका कापास आहा म्हणपाक अरे ते तुका वोटिंग करतात सगळे वोटिंग करतात म्हणजे तुम्ही जर वोटिंग करिना वोटिंग करप हो अधिकार असता एका वाटेन प्रत्येक गव्हर्नमेंटाचे मनीस सांगता तुम्ही मत मारा म्हणून अरे मत जर दुसऱ्या पार्टीक जर मारले जे कोणाक मारूंक जाय हो अधिकार असता तुम्ही भंय घालूंक नाका म्हणजे हेजेरसून दिसता इलेक्शन कमिशनाक हांव सांगूंक करता जे कोण राज्य जे हांगा रुमर्स जे आसा घरा जर मोडटा म्हणून सांगता न्हू तुम्ही एक सिरियसली प्रत्येक मतदारसंघात रातचो जो मनीस जर तुमकां दिलो कित्याक लागून एक आमकां डावट मारता कित्याक रातचे पुलीस भायर आसतले आनी आमी जर गेले जाल्यार हे भितरसून हेंचे सेटिंग चालू आसतले पूण इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा इलेक्टोरल कोर्ट चीफ इलेक्टोरल आहा न्ही तेका हांव सांगूंक करता हे मातशें सिरियस घेया कित्याक लागून हे गरीब लोकांनी हांगा घामाचे कश्ट करून हे घरा बांदलेली आसा आनी गव्हर्नमेंटानूच तांकां आयज प्रत्येक स्किमी दिल्लेली आसा गव्हर्नमेंट जेन्ना प्रत्येक स्किमी जेन्ना डोंगराचेर दितात खोल्ले किंवा कुचेले करासवाड्या आनी इतर अख्ख्या गोंयांत जे गव्हर्नमेंटान जी स्किमी दिल्ल्यो आहा ते कशे कितें दिल्यात तुमी लिगली आसले काय इलिगल म्हणून दिल्यात तुमी जर तांकां इलिगल जर आसले जाल्यार तुमी वोटिंग करपाक कसो अधिकार दितात जर वोटिंग जर करपाक जर तांकां तुमी अधिकार दिलो जाल्यार आयज तुमी तांकां आयज पासून लिगली कित्याक लागून करूंक दिना म्हणजे लोकांक तुमी फटयतात म्हणजे आयज प्रमोद सावंत तुका हांव सांगता तूं भिवपाची गरज ना म्हणटा न्ही तें जें आमकां स्पश्टीकरण दी ते लोकांक सांग आमी तुजे अमके तारखे भितर अमकी डेट दी आता एक डेट दी 2027 असेंब्ली इलेक्शन जावपाचें आसा आता हे इलेक्शन 7 तारखेक सोंपतले आता जायना फुडें रिजल्टाची वाट पळयतले तेन्ना प्रत्येक गोंयचो नागरीक जो आसा तेंच्यान हे सरकारान जे भंय घालणारे मनीस जे आसा न्ही हे कावन्सिलरानूच तांकां घरा बांदपाक दिलेली आहा आनी जो कावन्सिलर म्हापशा शहरांत जो आसा तेजे सुद्दां घर सुद्दां कोमिदाच्या जाग्यारूच आसा तेणी एकट्यान जर परचेस करून जर घेतले जाल्यार दुसऱ्यांचे परचेस करपाक तांकां कित्याक लागून दिना हे आमकां कळपाक जाय म्हणून आमी आज मुद्दम प्रेस घेतलो आसा हो आमचो सिकंदर जो आसा हो डोंगराचेर तेजें घर आसा फाटल्या दिसांनी तो इलेक्शनाक रावलो ताका भरपूर मतां पडलेली हांव हेजें स्पश्टीकरण कितें करूंक गेला आमी ते थोडे लोक कितें म्हणटले की भायल्या लोकांक सपोर्ट करता म्हणून पूण भायले लोक हे वोटर्सूच आसा तांकां वोटिंग अधिकार कोणी दिलेलो आहा हे सरकारान दिलेलो आसा आमी आयज मुद्दम प्रेस एड्रेस केलेलो आसा की तांकां तुमी भंय घालूं नाका भंय घालता जाल्यार घरा भोगून दाखयात चॅलेंज आसा आनी प्रत्येक जे वोटर्स आहा म्हापशेकार अख्ख्या गोंयांत तुमकां हे भंय घालतले कोणाचें आयकपाचें ना तांकां सांगपाचें आमचो अधिकार आसा आनी जो अधिकारान जो आमकां हे दिल्लें राज्य घटनेन जो बरोवन दवरलेलें आसा ताका आमी वोटिंग करतले आमकां तुमी भंय घालूं नाका भंय भिवपाची गरज ना ताका लागून आमी सांगता तुमी कोणाकूच भिवूं नाका हो भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू हो भंय घालता तुट्टेचो स्वरूप करून तुमकां दाखयता तुट्टेचो स्वरूपाक तुमी भिवूं नाका कारण हेजे कडेन कांयच जावचें ना हो प्रत्येक वाटी सांगता 10 वर्सां जालीं हेंचे कडेन सरकार येवन काँग्रेस 10 वर्सां जालीं सरकारान ना आता
जर तुमच्याकडे येयल्ले फावटी ते सांगता काँग्रेसीन हे केले, काँग्रेसीन ते केले. 70 वर्सां जे काँग्रेसीन जे कितें आसले ते हेंच्यांनी विकले मरे. हेंचेकडे कांयच जमपाक ना. हे सरकार फक्त भंय घालता. आणि खरोखर तुमकां हांव सांगता प्रमोद सावंताचो डायलॉग जो आसा न्हू तुमकां हांव सांगताय तुमी भिवपाची गरज ना. हे हांव अख्ख्या गोंयकारांक सांगता. कित्याक लागून हो प्रमोद सावंत हो भंय घालपाचो प्रयत्न करता. हो डायलॉग तेणी ताका हो सभा ना. आमी ह्या गोंयकारांक सांगता की भिवपाची गरज ना हे प्रमोद सावंत सरकाराक. जाता ते तुम्ही करून घ्या अशें तांकां आमी स्पश्ट तांकां इशारो दिता. कित्याक येयल्ले फावटी एकदां तरी मेलो बरो प्रत्येक फावटी येयल्ले फावटी तुमी घरा म्हणटा एकदां केन्ना तरी मारपाक जाय. आयजूच मारया. तांकां भिवपाची गरज ना. तेंच्यांनी स्पश्टीकरण दिवपाचो. अमित शाहजी येवपाचो आहा तेणी सांगपाचें की हांगा गोंयांत जे आयज तो सुद्दां वयलो तो आमचो भारत देशांतलो तो ऑनरेबल होम मिनिस्टर तो ताका तेणी सांगपाचें आनी तेची स्पश्टीकरण दिवपाचें की म्हापशेचो आमदार आयज म्हापशान मिटींग दवरलेली आसा. तेचेर भरगच्च शहरान जे लोकांक त्रास जाता अशा ठिकाणी तेंचे मिटींग लोकांक त्रास जाले उपकारता. लोकां कडेन सहनशीलता येतना म्हापशा शहराक तेणी जर आयज वेडो घातलेलो आहा तर आयज तो म्हापशेकारांक हांव शुक्राच्या बाजारांत गाडी पार्क हे ना जागो ना थंयसरूय तेणी मिटींग दवरलेली आसा. लोकांक त्रास जाले उपकारता. हेचेर मातसो विचार करात. भिवपाची गरज ना म्हणटा प्रत्येक गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा. हे प्रमोद सावंत सरकारा पासून हांव सचिन किटलेकार. आता संजय बड्ड्यान सांगले तशें की तो आमकांय खबर आसा की आमी इलेक्शनाक प्रत्येक इलेक्शनाक भोंवता तेन्ना तो सांगता अशें की तुमी मतां मारिना जाल्यार तुमची घरां मोडटलो म्हणटा तो. एक वर्स आमी अशें भोंवले आमकां हांगासरूच खोल्ले मुसुंडे कडेन थंयसर 5-6 जाणांनी अशी फायल हाडून दाखयल्यो. अक्षरशः फायली की हे पळय हे आमी वर्सांक म्हणलो टॅक्स भरता हे भरता आनी हे सांगतात म्हणलो घरां मोडटा म्हणून की हे संजय बड्डेन सांगला ते 101% हा खरेंच ते वर्सान वर्स हेंचे हे आसता स्ट्रॅटजी की तुम्ही मतां हेंका मारता जाल्यार तुमची घरां मोडटा. हांव म्हणटा तुम्ही घरां मोडटा म्हणटा पळय जाल्यार तुमी आतां वयर थंयसर लोकांनी रिनोवेट केली घरां ती खंयच्या बेजिकाचेर केली. तुम्ही घरां मोडटा म्हणटा जाल्यार तेंच्यांनी वयर कशें काडली. आतां वयर तेवटेन पळय सगळीं घरां डबल जाल्या आनी बरी हायफाय घरां जाल्यात ती. हेचेर तुमी फक्त बाकीच्या लोकांक तुम्ही भुलभुलैया करता की घरां मोडटले घरां. आनी हे लोकांक हांव सांगूंक सोदता की तुमी भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय प्रमोद सावंत तुमकां खरो डायलॉग आसा. तुमी भिवो नाका कित्याक ही तुमची घरां केन्नाच कोणूच मोडूं शकना. ही 101 न्हय फक्त हे कशा म्हाका मत मारूं ना तेका मत मारता मार तुजें घर मोडटलो सांगता तो. हेज्या पयलीं कडेन आनी हेंच्या कडेन कांय जावपाचें ना. आनी हो आतां आमचो MLA सांगता पळय आतां MLA हांव सांगूंक विचारता तूं जेन्ना म्हापश्यान फक्त इलेक्शना कडेन भोंवता हेज्या पयलीं तूं खंय भोंवता म्हाका सांगचो तुवें. तूं केन्ना भोंवता. आतां काल तुवें तो हांवें ते दिसा पळयलो ताका की आतां अमित शाहची मिटींग आहा थंय बस स्टँडार तो नवीन बस स्टँडार येयलो. हांव बस स्टँडार येयलो तूं पळयला पळय जेन्ना बाजारांत तुवें आतां लोकांचे हाल जाल्या पळय तुवें बाजारांत केन्नाच भोंवंक नाय तूं. लोकांचे हाल पळय मरे कितें जाता हे आमचेच वोटर तुजेच वोटर हे. वयले लोक येवंक ना कोण हांगासर आमी म्हापशेकार खूब म्हापशेकार तूं ते हेंचे तूं कांय पळयनाय मरे. तुका मत मारूंक ना म्हणून तूं त्या लोकांक हाडून सांगताय तुजी घरां मोडटलो म्हणून. अशें तूं लोकांक धमको नाका. लोकांचो निर्णय लोकांनी केल्लो आसा. कोणाक कितें मतां मारूंक जाय ती तुमी एका तेका म्हणून सांगू नाका. थँक्यू. आणि कंटिन्यू करत असताना परत एकदा सांगता जेन्ना सरकार जेन्ना होम मिनिस्टर येवपाचो आहा गोंयांत तेन्ना म्हापशा शहर तुमकां तेकली पॉप्युलेटेड आहा. म्हापशान पार्किंग करपाक जागो म्हणटा तो कांयच ना. गांधी सरकारा कडेन जे बशी जे लागता बॉम्बे वचपाचे पॅसेंजर जे आसा तांकां आतां तेंच्यांनी ग्रीन पकाड करतले दवरला. आनी आमचे हांगासले स्थानीक गोंयकार जे आसा शिवोले भाव जे रावतात आमचे ते रावतात तांकां आतां चलत ग्रीन पकाड वचून हांगा येवचें पडटलें. पूण आमकां अमित शाहजी एका दिसाक लागून येता ताका लागून तुमकां मातशें पाशियस काडपाक नासलेले खंय तरी आउटस्कर्ट करून तें मिटींग बरें. हे आमच्या शहरांत जे लोक रावतात जे भुरगे आपल्या पेरंट्सांक घेवन खंय गेलेले असतात आमचे जाणटे घरसून येवपाचे असतात तांकां चडावडी करची पडटा मरे. तुमकां गोंयच्या लोकां बद्दल पडलेलें ना. तुमकां अमित शाह बरो जागो जो बस स्टँड जो बांदलेलो आसा हे आमचे टॅक्स पेयर्साक लागून जे बस स्टँड हो आमकां बांदलेलो आहा पब्लिकाक बांदलेलो आसा अमित शाह बांदलेलो ना. आनी थंय तुमी खंय तरी बांदून दवरात मरे तेंचे. तुमी कितें बांदून दवरले ते तुमचे कडेन सादो ग्रावंड तुमचे कडेन अमित शाह हे जावपाचें ना. आतां दाखवलें हितून स्पश्टीकरण दिता आसतना गोंयच्या लोकांक सांगता नॉर्थ गोवा कडेन हेंचे कडेन मरे
50,000 कॅपॅसिटी ना हांगा एकठांय करपाक. म्हणजे इल्लेशे बस स्टँडाच्या भितर त्या 25,000 लोक आपण हाडटात ते कशे बसतले, तेकोन बसतले बाबा कशे बसतले. अरे ते बस स्टँडाची कॅपॅसिटी पळयात तुमी, नवो बांदलेलो आहा तो पळयात, तेजे लोक कितले रावतले. म्हणजे हेंचे कडेन कॅपॅसिटी ना 25,000 50,000 लोक एकठांय करपाक. हेंची उजराक किंमत येवचे ना. ही जर 500,000 रुपया कितें दिवन लोक येत जाले हें म्हाका खबर ना. पूण हांव हेचेर हेंकां आमचो निशेध करता, कारण पब्लिकाक त्रास करून तुमी जर मिटिंगी अरेंज करता जाल्यार तुमकां लोक कशे मतां मारतले ते हांगा पळयात. हे मनांतले धरून वाक्य लोक जे उलयतात तेजेर तुमकां हांव सांगता, आमकां सुशेगाद रावपाक तरी दियात मरे. तुमकां जर पोसपाक जायना ते फ्री रेशन जे दितात म्हणटात न्ही, ते कोणाक फ्री रेशन दितात. सगळीं बंडलां मागूं नाकात. फ्री रेशन दोंगरार लोक घेवपाचे आसले, सगळ्यांक हें करता. पूण गरज कशी आसा देखून की विचार करपाची गरज आसा हेजेर. तो सरकार फक्त फटोवपाची हें करता प्रयत्न आमकां. आता म्हाका एक आनी की आयज आनी आमचो बाजार डे, आयज शुक्रार आमचो, आनी हेंच्यांनी मेन म्हणटा ते शुक्रार दीस मिटींग दवरल्या. हो आमचो म्हापशेचो बाजार हो आख्ख्या फेमस आहा, सगळ्याक फेमस आहा. आनी शुक्रारच्या दिसा हेंच्यांनी मिटींग दवरल्या पळय, म्हणजे हेंकां लोकांचे कांय पडलेलें ना, हेंकां फक्त सुयेर सुतयेक आपले. हांव हेंकां अपील करता की तुमी शुक्रार कित्याक दवरलो, आनीक दीस आसले तुमकां न्ही, हेच्या पयलीं तुमी मिटींग घेवंक जाय आसली. आयज शुक्रार, आयज आमचो आख्ख्या शुक्राराक खंयच्या खंयच्या गांवांच्यान लोक येता आपलो वेपार घेवन. आनी तुमी आतां संजयान सांगले तशें आतां 4:00 ग्रीन तो रस्तो बंद केला म्हणजे लोकांनी आतां वेपार घेवन कसो वयपाचो. तुमचे कोण कार्यकर्ते पायतले तेंकां, काय तुमी गाडयेन व्हरून तेंकां घरा पायतले. प्रत्येकाचे कोण बाबा जाणटी बिणटी आसता, वेपार घेवन येयल्लो आसता शुक्रारचो. आतां कशें कितें लोकांचें करपाचें. तुमकां जाय तेन्ना तुमी खंयचेर पानां कशी परतीतात न्हय, आनी दुसऱ्यांनी कोणा करीत जाल्यार तुमचे लोक रस्त्यार येता. आतां आमी कितें करपाचें. लोकांनी हें समजोवंक जाय. हांव ते स्पेसिफाय करता की हे लोकांनी समजोवंक जाय की हे पळय कशे लोकां आमच्या हितूर दोळ्यांत तेल घालतात ते तुमी समजोवंक जाय, आनी हेजेर तुमी विचार करपाचो सारको. थँक्यू. हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता की प्रत्येक 5 वर्सांक इलेक्शन येता. इलेक्शन येतकूच ह्या आमच्या जी कांयशी कोंबिदेच्या जाग्यार घरां बांदिल्लीं आसा आमची इलिगल घरां. पूण ती इलिगल घरां आसा पळय ती फक्त कितें इलेक्शना कडेन येता की तांकां धमक्यो घालता, तुमची घरां मोडटलो अशें म्हणून ती मतां मागतात. पूण इलेक्शन जातकूच मागीर हें बंद जाता. हे कित्याक तुमी अशें गरीब लोकांक धमक्यो करून हें करतात. आनी कित्याक कांय थोडी बायलां कित्याक ते प्रत्येक कोणी कोणाच्या दारार वयतात, कोण आपल्या तुमी वयतात आमी वयता, त्या BJPचे वयतात, काँग्रेसचे मत मागपाक वयतात. पूण ते कितें आम पब्लीक ते खंयसर वचूं शकतात. पूण तेमकां कितें ते खंयच्या मिटिंगेन सुद्दां जर गेले जाल्यार थंय कित्याक गेले तुमी. हें अशें कोण धमकी दिवंक शकना न्हू. आनी म्हाजें सांगपाचें मत इतलेंच कितें आहा, तुमी इलेक्शना कडेन कित्याक ही घरां तुमी मोडटा, तुमकां धमकयता, हें कित्याक जाता. हें अशें जावपाक जायना, हें म्हजें मत आसा. इतलें हांव म्हणूंक सोदतां. संजय बाब, कोंबड्यात घरांक घरां बांदिल्लीं आहा पळय सगळीं, तांकां आसरो कोणें दिलो सद्या? आसरो हांव खोर्लेचो जल्माक गेल्लो आसा. जवळ 50 वर्सां जालीं. दोंगराचे म्हणटा ती एकूच झर आसली. फ्रांसीस डिसोजा घर इल्लेशें आसलें पळय. फ्रांसीस डिसोजा हळू फ्रांसीस डिसोजा आमचो लेडी MLA बरो मनीस तो, तेणी आधार म्हणून त्या लोकांक दिलो. आधार म्हणून दिलो, हळू लोकांनी घरां बाबड्यांनी बांदली. एक उणो व्हरपाक दोंगराचेर मसोल्डे कडल्यान व्हरपाक तेंचे तकलेचे व्हरून ती घरां बांदलेली आसा. खूब त्रास करून बांदलेली आसा. आनी म्हापशेचो आमदार ताका बरो करतालो. बरो मनीस म्हणजे बरो मनीस म्हणचो पडलो. कितें उलोवपाक खबर ना. ऑन रिकॉर्ड. आतां तेन्ना म्हाका खबर ना, जोशुआ जाल्लो म्हाका खबर ना आदी नारसार. पूण आतां जोशुआ व्हडलो जालो, बापाय वांगडा रावलो तो, त्या लोकांक आदार दिवपाक जाय न्ही. त्या लोकांक तुमी घर मोडटा आनी कितें लावंक सांगता. आमकां वायट कितें दिसता, हेच लोकांनी म्हापशेचे MLA निवडून दिलो. आतांचो सुद्दां रिजल्ट पळय. आसरो दिलो पयलीं एक घर आसरो दिल्लो, मागीर बाकीची घरां जाली. हेंकां आसरो कोणा कडल्यान तेंच्याच कडल्यान मेवलो. आतां अशें लोक बदलले दिसता, दुसऱ्या पार्टीक गेले. दुसऱ्या पार्टीक पळय कशें आसा, लोक कोणाक मत मारता हें कळना न्ही. बदलले म्हणजे घरा जेन्ना वयता हो आदार दिता तेन्ना ते लोक वयता न्हू म्हापशेचो आमदार आमकां सपोर्ट करतलो म्हणून. आतां कितलीं वर्सां जालीं म्हाका सांग. 10 वर्सां जालीं. एका वर्साचे एज पर हेज्या प्रमाणे 5 वर्सांक 1825 दीस जाता. इंटू 2 जवळ 36 दीस, 3650 दीस जाले. तुमचे कडेन कामात येना. आतां बाबा कितलीं वर्सां जालीं म्हणून येता. तुमी म्हाका सांगा पळया, 21 दीस लागना रे. 21 दीस डॅडी आपलो तो आयज एक्सपायर जालो, गेलो तो.
अशें मनोहर पर्रीकार सुद्दां आश्वासन दिल्लें म्हळ्यार त्या लोकांक कितें लागून फटयता. आमचें म्हणणें कितें आसा, जे सरकार आमी निवडून दिता तेंच्यांनी एज पर मॅनिफेस्टो प्रमाणे तेंच्यांनी करून दिवंक जाय, लिगली इलिगली करपाक जाय. प्रत्येक वर्सा जर तुमी तांकां वोटाक सांगतकूच कोणी भियेता, बारीक मनीस भियेता, फाल्यां सकाळीं वोटर येता म्हणून. आमी बेसिकली जे लोक खोर्लेंचेर रावता त्या लोकांची घरां पळयात तुमी, आनी दोंगरावयल्या लोकांची घरां पळयात. आमी थंयसर उरले त्या लोकांनी घरां स्लॅब घालपाक कोणी परमिशन दिलें? कावन्सिलरूच आसतात न्ही. एक बरोबर म्हणजे तेंची घरां जी आसा ती बेकायदेशीर, ती लिगलायज करूं ना म्हणून ते दुसऱ्या पार्टीक गेले अशें म्हणणें आहा. ना, अजून कोण वचोंक ना तेणें, तशें कोण वचोंक ना. ते तांकां भंय घालता. दोन पार्टी आहा न्हू, काँग्रेस पक्ष आसा, बीजेपी आसा आनी दुसरी पार्टी गोवा आरजी आसा. हे तीन जाण पार्टी सद्या गोंयांत रावलेले आसा. पूण प्रत्येक मनीस सांगतलो तूं आपणाक मत मार, ताका मत मार. जो बीजेपीचे मनीस जे आसा न्हू, तेंचे कडेन सरकार आसून हेंचे कडेन कांयच जायना मरे लिगली करून सांगपाक. आनी तुमकां जर कापासतात ना लिगली करून दिवपाक, जाल्यार तुमकां अधिकार ना तांकां मोट्टान सांगपाक. म्हणजे हो तेंचोच कावन्सिलर एक निवडून दिलो, हांव नांव घेयना, तुमी सोदून काडात कितें तरी तेंचे कावन्सिलर आहा. तेंच्यांनी दोंगरार घरां बांदलेली आहा, इलिगल घरां बांदलेली आहा. म्हणजे तेंची इलिगल घरां जायना तेंचे पयलीं म्हणत मरे. एमएलए चॅलेंज आसा, एमएलए हांव स्पश्टीकरण दिता हेजेर. तेणी सांगपाचें तेंचे परी कर. ते कावन्सिलर जे तुका मना पासून जे निवडून जे हाडटा लोकांक सांगता मतां मार म्हणून, तेंचे परी लिगल कर. तेंचे म्हणून सांगिना आमी मुद्दम तुका आसपाक जाय, काळीज आसपाक जाय लोकांची मरे. काळीज जीक पयली लोकांच्या घरांत म्हणून जातल्या म्हणून कोणाचें जायना तें. हांव रिक्वेस्ट करता असो तांकां भंय घालूं नाका. ते बाबडे वाटावले मनीस दिसाक जोडटा आनी एक कुणो हाडटा. एक कुणो मरे तेणी एक एरिये मरे दोंगरार चोळोन व्हरून दाखोवपाचो सगळे मसुंडी कडेन एक कुणो मरे तकले धरपाचो आनी वयर व्हरून दाखोवपाचो. तेणी कितलो त्रास जाता तेणी सांगपाचो. ते लोक आयज दोंगराची घरां बांदलेली कशी आहा ते आमकां खबर आसा. आमी पळयतात तांकां डेली, आमच्या दारांतूच चल्ले ते. पूण एक आमदाराक रिक्वेस्ट करता, आमकां कितें ना कितें तरी अधिकार आसा उलोवपाक, फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा. तेतूनसून त्या अधिकाराचे द्वारे आमी तुमकां सांगता कळ्ळें. म्हापशेचो आमदार एक धाकटुलो पूल बांदलो जाल्यार ताका कोण सपोर्ट करिना, ते आमी सपोर्ट करता. चला या वचात म्हणून तुमी पुलार पूल म्हणून दुसऱ्या जाग्यांसून वता म्हणून. असले मनीस आयज आमी म्हापशेकारांक आसा आनी म्हापशेकारांक खंयचेच आसतले. घरां मोडटले जाल्यार पयलीं आमकां सांगात, आमी सगळ्यां पयलीं फुडें रावतले. चॅलेंज करता म्हाका, पयलीं आमची बुलडोजर चलयात, आमी फुडें तुमचे पळयता. कितके जाणांक धमकी दिला तेंच्यांनी? खूब जाण येयले आमच्या घरा कडेन सांगपाक. हांव नांव आयडेंटिफाय करून सांगितलें. फिगर म्हणटा फिगर म्हाका दिसता 25 ते 50 लोकांक सांगला. जे कोण काम करतात, काल एक मिटींग जाली डोंगराचेर, एक लेडीज येयल्ली मुळेची, आनी कोण कोण गेले आपयता आमकां वयतात न्ही वचपाकूच जाय. आपयले काय आमचे अशेच प्रश्न अशे प्रश्न तरी आसता न्ही. हे सरकार जे आसा म्हणटा न्ही, बरें सरकार जर म्हणटा रामाच्या नांवान सरकार चलणारो सरकार, केन्नाच बरें रामाच्या नांवान जे कोण सरकार चलयता तूं दुसऱ्याचें घर केन्नाच फोडिना. राम सुद्दां एका शब्दाचेर आपल्या आईचेर वनवासाक गेल्लो, एका शब्दाचें आयकून. हे सरकार कोणाचें आयकना. हेंची बुद्धी रावणा सारकी आहा. हे सरकार राम आनी हे सगळे रावण जाल्लेले आसा. लोकांचें कांयच पडलेलें ना. स्पश्ट तांकां दिवचें पडटा, कितें जाल्यार म्हाका अशें उलोवचें पडटा. नाल्यार हे बीजेपी सरकाराचे मनीस जे कितें उलयले उपरांत ते तयार येता. तेन्ना तो तानावडे जो आसा तेका हांव सादारण तानावडे बाब तुका हांव रिक्वेस्ट करता, असले मेसेजी तुज्या मनशांक सांगून धाडूं नाका. असो आसा ते लोकांक कितें आसूं न्ही, कित्याक लागून तुमचे कडेन जर जायना न्ही तांकां पोसपाक, जाल्यार ते स्वताहून खंय तरी कितें तरी करून मरे आयज पोट भरतले. पूण घर केन्नाच मोडपाची भाशा तुमी करूं नाका. जर भाशा जर केली जाल्यार सगळ्यांत पयलीं आमी फुडें आसतले.